Christmas. We are preparing for Christmas. आनी ह्या वर्सा आमी व्हडल्या कॉन्कॉर्डान क्रिसमस करूया. देखून सर आमी तयारी करता. And you know what? ह्या वर्सा श्रीनगराक एक व्हडली पार्टी दवरलेली आसा आनी आमी सगळ्यांनी ती पार्टी वचोंकूच जाय. सारकें. हांवें जाल्यार म्हज्या सगळ्या इश्टांक इंस्टाग्रामाचेर मॅसेज धाडल्या and they will definitely come for sure. What about you, Rohan? अरे, हांवें म्हाज्या मामी डॅडाक पयलेंच सांगलां, आमकां जायते दुडू जाय म्हणून. आनी तुमची मामा डाडा दुडू दिवपाक तयार जाली? पयलीं ती कशीच तयार नासली, पूण उपरांत आमी दोगांयनी तुमी दिलेली ती आयडिया यूज केली आनी आनी ती तयार जाली मावशेली. अरे, ती अजूनय आदल्या संवसारांत जियेता. लंडनाक आयल्यात बरी, पूण अजूनय सुदरोंक ना. बाबा शॉन, आमी लंडनाक पावोन खूब सुदारल्या. आमचे लागीं दुडू जाल्यात, आमी ग्रेस जाली खरें, पूण आमी देवा सोली मात पयस पयस वचत आसा. मामी, संवसारांत दुडू म्हणल्यार देव. आतां तूंच पळय, थोडे दिसांनी आमी नातालां मनयतले. नवे ड्रेस घालपाक, डेकोरेशन करपाक तुका कितें जाय? हें सगळें नासतना क्रिसमस सोंपता आंटी. क्रिसमस म्हणल्यार तुवें कसो न्हेसला, तुवें कसलो ड्रेस घातला, तुवें कितले भांगर चडयला, खंय पार्टयेक गेला, हें की म्हत्वाचें, isn't it? मामी, आयक, मिरसांग तर आमी सदांच वता. Come on, let's celebrate a Christmas in a special way. तुमी ह्या लंडनच्या शारांत नवीच आयलात. आमकां हांगासर वर्सां जाली. थोंडयेन खडखडली, दीस रात घाम मारून काम केलें, फेस्तां खूब केली आनी आमी दिसून उरतना आमची अस्मिताय आनी आमचें गोंयकारपण आमी केन्नाच सोडूंक ना. दादा, आमी पयशे कितें कोत्ता आनी पळोवता ते तुजे तेंपार तुजे नशिबाक कोत्ताले. And uncle, for kind information, this is modern world. आतां सगळें नवें आयलां आनी ह्या वर्साचो गोटो पासून सारको आठवेच भाशेन आमी करतले. असलो गोटो केन्नाच कोणें पळोवं नासलो. मिगेल, तेंपा पोरमुळे माथ्याक फिरकोणी ही वोपार आदली जाय, पूण ती मात आमकां दोगांयकूय सारकी सोड जाता. आसूं, आतां आमी फकत आमची भुरगीं कितें करतात तें बसोनूच पळोवपाचें. चल, बसया आमी. बाय बाबा, बाबा, कितले दीस जाले रे पुता, हांवें कितेंच खावंक ना. ह्या म्हज्या भुरग्याक दिवंक लेगीत म्हजे लागीं कांयच ना. बाबा, देवान तुमकां कितलें दिलां आनी आतांच लागून तर तुमी काय बरी नातालाची तयारी करतात. बाय बाबा, तुमचे लागीं घडटा जाल्यार म्हाका कितेंय भिक्षा दियात रे बाबा. आगे, तुमकां सगल्यांक संवीत जाल्या लोकांल्या दारान वचून भीक मागून पोट भरून. आगे, नेवऱ्यो, सान्नां, वडे एकठांय केले आनी जालो क्रिसमस? तुमकां पिकाऱ्यांक सोय जाल्या. घरांनी पोली दोदोल दोश एकठांय गेले, खुशी जाली. आगे, आगे, काम करून आपल्या पोट भरूंक जाय. ना तर आमकां पळय, आमी काम करून कशी पोट भरता पळय ती. आगे, मातशी वचत हांगासर न्ही. काय बरी आमी आमची तयारी करताली. बाय, भुरग्याची दुकानात घेयनाका. राव हांगासर. हे तुका थोडे दुडू घे आनी तुज्या भुरग्यांक फावो तें जेवण दी आनी नातालां खुशालकायेन कर. माय, तुका चड आनी चड देव बरें करूं. माय, तुका चड आनी चड देव बरें करूं. फक्त संस्कार म्हज्या काळजांतलो केन्नाच वेचो ना. ह्या तुज्या दुडवांनी, ह्या तुज्या दुडवांनी हांव म्हज्या भुरग्यांक नातालांची सगळे खुशालकाय दिवंक पावतली. बाबा, पळय माय, तुका देवान सदांच बेसावानी करूं. माय, देवान तुका सदांच बेसावानी करूं. तुका देव बरें करूं आनी मॅरी क्रिसमस तुका. तुका. साल्वार करात, म्हाका साल्वार करात. हे तरणाटे माझ्या फाटीक लागल्यात, ते म्हाका मारूंक सोदतात. कितें तुका मारूंक सोदतात? आनी धर तर तूं बरो मनीस जाल्यार बऱ्या मनशाक मारता म्हळ्यार हांव तो पयलेच फावटी आयकता. तुवें तर कांयच करूंक ना जाल्यार एका चोरा भशेन तूं हांगा धांवन कितें काय काय? म्हाका हाचो दुबावच लागता, हो कोणाचो तरी खून करून येयला आसतलो. ना जाल्यार हो कोणाचो कोणी बलात्कार करून हांगा लिपोवंक येयला आसतलो. खबर नासतना दुसऱ्याचे कास्तीचे कोर्नर मारप एक व्हड चूक. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारान आमचे पासत खुर्सान गेलो. तो जेजू त्या गोट्यान जल्मचो आसा जाल्यार म्हाका सांगात, ताणें कसली चूक केल्या ती? बाबा, तूं गेला, तूं तुज्या घरा वच आनी कोणूय तुका मारूंक आयलो जाल्यार म्हाका उलो मार, हांव चेरूय तुज्या आदाराक पावतलो. बाबा, तुका चड आनी चड देव बरें करूं. कितल्या दयाळ मोगाल काळजाचो मनीस तूं. जेजू तुमच्या गोट्यांतलो तुमच्या कापाड बियाण. हांव वेता बाबा, तुका देव बरें करूं. Come on guys, forget about everything and plan about a Christmas party. चल सगळे सोड, आमी पयलो तो गोटो करया. चल. क्रिसमस क्रिसमस क्रिसमस, आमच्या गोंयांत सगलो लोक वॉट्सॅपार मॅसेजी आनी एकामेकाक वीश करून बिजी आसता. पूण आमी ह्या परदेसान आमच्या भुरग्यांक शिकयता क्रिसमस कसो सेलेब्रेट करूंक जाय पळय तो. भुरग्यांनो, आमी तुमकां शिकयता परवाशान कशी जिवंक जाय पळय तें. आगे परवसो तें आनी कितें? खंयच्या संवसारांत जियेता गे तुमी? हांगा भाव भावाक लेखिना, घोवाक बायलेचेर विस्वास ना. आकाश लागून आमचे जायते गुराबे कोसळून पडटा. बुन्याद गोट नासून तुफानाक सापडून उदकाच्या लोटान व्हांवून वता. अरे अंकल, मिसाक गेले म्हणटोच, मागणें केलें म्हणटोच कुटूंब गोड जातलो अशें तुका दिसता तुका? भुरग्यांनो, परवासो आमकां केन्नाच फटयना. जी कोण बारा कला आसात, जेजू तांकां आपयता आनी तांचे कश्ट ल्हवू करता. जाल्यार लोक ह्या समाजान दुखी कित्याक आसा? कश्ट कित्याक भोगता? पेस पिडा देव तांचेर कित्याक धाडटा? असली तो खास काडून आमच्या भावार्थाची तो तपासणी करता आनी खरोच आमचो भावार्थाचेर आसा वो ना हाचो तो ताव घेता. Oh, come on, guys. Enjoy करून कांय जावपाचें ना. मातशें आमी आमचें काम गोटो करया, क्रिसमसाची पार्टी वचोंक जाय. मातशें आमी आमच्या कामाक लागया, प्लीज. एन्जॉय करून कांय जावपाचें ना आमचें. जालें जालें. अंकल, अंकल, पळय, तूं ह्या घराचो वडील म्हणटोच म्हाका सांग, तुवें भितर वचोन मिलीन जेजूची माज हाडून ते गोट्यान दवर. बरें. गेल कितली वर्सां म्हणून तूं म्हाका एक खानावळी सोदतालो. 2000 वर्सां आदीं हांव ह्या गोरवाच्या गोट्यांत आनी तूं परत म्हाका पयस दवरूंक सोदताय. तुज्या काळजान चलोवन घेवंक म्हाका सोयेक दिवचो न्हय. म्हज्या सोडया, म्हज्या दोरया सुकली. हांव जाणा, तुमची भुरगीं नातालाची तयारी करतात, पूण ती जावन आसा सगळी भायली तयारी. डांस केले, पार्टयेक गेली म्हणून नातालां जायना. आमी गरिबांक, कोण नासलेल्यांक, समाजाचे तोडीर पडलेल्यांक आमचो आदार दिवंक जाय. म्हज्या सोम्या, म्हज्या दोनया. आमच्या दोगांचेर पातकाची सावली घेवन आमी वायट जिवीत जियेताली, पूण आयज तुज्या उतरांनी आमचे दोळे उक्ते केले. एक गोरी पोस्तोरी आपल्या भुरग्याक आनी आपणाक आदार मागपाक ह्या नातालाच्या सोलोया आमच्या घरांत आयली, पूण आमी तिची खेबाडां करूंक ताका घरांतली धान आयली. एक वाटसुरो आमची मदत मागूंक आमच्या फुड्यान आयलेलो, बट आमी ताची खेबाळां केली आनी ताका धांवडून दिलो. सोनिया, खरें चुकली आमी. आमची माय बाय आमकां जायती बरी शिकवण दिताली, पूण ती शिकवण आमी आमच्या बेरेकाना घेतली आनी नाताल आमकां जाय तशी करूंक आमी येवचे ना. दोन वर्सां आमी नातालां मनयतात, पार्टीक वेतात, डांसाक वेतात, पूण खरेपणी आमी मिठाची भेट हाजीर करतात काय? म्हाका उगडास आसा म्हज्या भुरगेपणार हांव अणभवलां. इगोर्जेन मीस सुरू जाता, पूण आमी घरा लागीं न्हेसतात थंयच आसतात. दुसरे वाटेन इगोर्जे भायर भोव थोडे तरणाटे मोबायलार विशीस धाडटा, मॅसेजीस करता. हांव म्हणना सगळेच तरणाटे. हे परी आमी जेजू आमच्या काळजान घेतात काय? ताचो मास करतात काय? आयज तुमी तुमची चूक वळखून तुमी उलयली. माय बाय निशा, खरेंच नातालांची परब खुशालकायची परब, पूण आमीच खुशाल रावली हेरांक खोश दवरून जाल्यार ती आमची नातालां खुशाल केन्नाच जावची ना. ह्या वर्साक हांव गोरवाच्या गोठ्यांत न्हय पूण तुमच्या काळजान जल्म घेवंक सोदता. तुमची काळजां म्हाका दारून करी नाका, तुमच्या काळजाची दारां म्हाका उक्ती करात. एक फावट हांव गोरवाच्या गोठ्यान जल्मून हांवें ह्या आख्ख्या संवसाराक हाडल्या सवसकाय. तुमकां दिल्या तातूंत थोडीशी दुसऱ्यांक वांटून दियात गिरेस्ताल. उपाशी आसलेल्यांक, कोण नासलेल्यांक तुमचो आदार दियात. तेन्नाच खोशी मनान आनी गोरवाशान भरोन हांव गोरवाच्या गोठ्यान न्हय पूण तुमच्या काळजान जल्मतलो. आनी तेन्नाच संतोसाच्या उमाळ्यांनी भरोन तुमी जवळ एकली मनयतले हांव आनी अणभवतले हांव नातालाची खरी खुशालकाय.